अमेठींत राहुल गांधी आड स्मृती इराणीच्यो सभा तापोवपाचे मोहिमेचेर मुख्यमंत्री पर्रीकार आनी श्रीपाद नायकूय बरेच बिझी आसात। पर्रीकार सगळ्यांत चड बिझी। पर्रीकार आनी श्रीपाद नायकाच्यो महाराष्ट्रा सावन उत्तर प्रदेशा मेरेन भोंवड्यो पयलींच थारल्यात। बाकीच्या आमदारांच्यो एक दोन दिसांत थारतल्यो। काँग्रेसीचे मात मोजकेच आमदार फुडारी भायर सरतात, तातले तातूंत शांताराम नायक फुडें। गोंयच्या लोकसभा वेंचणुकेंतल्यान बेकार जाल्ले फुडारी आतां बाकीच्या राज्यांनी प्रचाराक भायर सरल्यात। पळयात रिपोर्ट। 12 एप्रिलाक गोंयची दोनूय सिटांची लोकसभा वेंचणूक जाली। निकाल 16 मायाक लागपाचो। तो मेरेन मदीं वेळ मेळटा तसो गोंयचे फुडारी पार्टीच्या शेजारच्या राज्यांतल्या फुडाऱ्यांच्या प्रचारांत वांटेकार जातात। मुख्यमंत्री पर्रीकार तर हालीं चडसो प्रचाराक गोंया भायरच आसता। मध्य प्रदेश, इंदोर वचपाचो, औरंगाबाद, मुंबय आनी हैदराबाद इतले फिक्स जाले। तांचे फुडले फिक्स ना, अमेठीकूय एखादे वचत। आमची प्रभारी आसा। आयतारा ते औरंगाबाद वचपाक भायर सरले। त्या उपरांत तांचे इंदोर, मुंबय, हैदराबाद आनी अमेठीक वचपाचें आतां मेरेन थारलां। अमेठीक राहुल गांधी आड गोंय बीजेपी प्रभारी स्मृती इराणी रावल्या। महाराष्ट्रांत बीजेपी शिवसेना युती। औरंगाबादाक पर्रीकार शिवसेनेच्या उमेदवाराचो प्रचार करतलो। उत्तर गोंयचे वेंचणुके उपरांत श्रीपाद नायकान कारवार प्रचार केलो। आतां ते उत्तरेंतल्या राज्यांनी वचपाचे आसा। उत्तरेंत ताका अमृतसर, मोदीचो मतदारसंघ वाराणसी, लखनौ आनी डोमारियागंज मतदारसंघ प्रचार सभेक दिला। श्रीपाद बीजेपीचे टॉप रँक फुडारी नरेंद्र मोदी, अरुण जेटली आनी राजनाथ सिंगाचो प्रचार करपाचो आसा। विष्णू वाघान 3 दीस मुंबय प्रचार केलो। पांय सारको नाशिल्ल्यान तो चड भायर सरपाक सोदिना। मात गोंयची बीजेपी प्रभारी स्मृती इराणी खातीर अमेठी आनी कांय दीस काश्मीराक प्रचाराक वचपाचो ताचो विचार चल्ला। कुडचडेचो आमदार निलेश काब्रालाक अमृतसर प्रचाराक आपयल्लो, पूण तो इश्टराक लागून वचूंक पावलो ना। हे फुडें प्रचाराक खंय वचपाचें तें 1-2 दिसांत थारतलें अशें निलेश काब्राल आनी प्रमोद सावंत उलोवन दाखयता। बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष विनय तेंडुलकारूय प्रचारा खातीर शेजारच्या राज्यांनी यो वच करीत आसता। काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांचे ते मानान कमी यो वच दिसता। गोंयांत लोकसभेची वेंचणूक आसतना वालंका दिल्ली प्रचाराक भोंवताले। आतां ते उत्तर मध्य मुंबयत प्रिया दत्त आनी दक्षिण मुंबयत मिलिंद देवराच्या प्रचाराक वचपाचे आसा। काँग्रेसीच्या प्रचाराक तातले तातूंत चड भोंवला तो शांताराम नायक। शांताराम नायक आनी दिगंबर कामत बेळगांव वाठारांत प्रचाराक वचून आयले। जितेंद्र देशप्रभू कर्नाटकांत शिमोगा मतदारसंघात मंजुनाथ भंडारीच्या प्रचाराक गेल्लो। मात हिशेब करीत जाल्यार भायल्या प्रचाराची सगळ्यांत चड जबाबदारी घेतल्या ती पर्रीकार आनी श्रीपादान। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार। कुणय उद्देगीक वसणुकेंतल्या उद्देगांतल्यान सोडिल्ले स्लॅगान भरिल्लो व्हाळ उसपुपाचें काम सुरू जाला। पावसा पयलीं तो व्हाळ उसपिलो ना जाल्यार गांवांतली घरां बुडपाचो भंय गांवच्या लोकांनी शुक्रारा प्रुडंटाच्या रिपोर्टान उक्तायल्लो। ह्या रिपोर्टा उपरांत आयतारा व्हाळ उसपुपाचें काम चालू जालें। पळयात प्रुडंट इम्पॅक्ट। भोम गांवांतलो व्हाळ स्लगान भरिल्ल्यान पावसान घरां बुडो येता ही गजाल प्रुडंटान शुक्रारा उक्ताडार हाडिल्ली। सरकारान ह्या गजालीची दखल घेवन आयतारसान व्हाळ उपसपाचें काम चालू केलें। जो धोको निर्माण जालो भोम गांवच्या घरांक तो मिडियान येवन हांगा हायलायट करून रोखडेच दुसऱ्या दिसा तेजो इम्पॅक्ट जालो आनी हे कामाक सुरवात जाली उसपोवपाच्या। एटलिस्ट हे उसपोन थोडो तरी दिलासो मेळ्ळा आमकां, तेज्या बद्दल आमी प्रुडंट मिडियाचे तशेंच प्रिंट मिडियाचे आभारी आसा आनी तेंचे कडेन मागता आमी कितें आतां हें उसपोवपाचें काम जालां, त्याच बरोबर हो कॉन्क्रीट स्लॅब पळय आसा तो बांदपाची अत्यंत गरज आसा हेका, कित्याक आतां हें सगळें उसपोन काडलेल्या कारणान तो डीप गेला सकयल आनी पोंच्यांतल्यान आनीक पाजरोंक शकता उदक। तेन्ना गव्हर्मेंटा कडेन मागता आमी ताबडतोब एका म्हयन्या भितर ही कॉन्क्रीट वॉल बांदून दिवची आमकां। हे येत आसा आतां हे काडल्या उपरांत परत ह्या पावसान येवन आनीक जर भरलो जाल्यार तेका कोण जबाबदार? हे काडलेच म्हणून जायना, काडल्या उपरांत परती तेजेर कारवाई जावन कितें तरी एक रिटेनिंग वॉल घालची पडटली कंपनीक। वेंचणूक आचारसंहिता सोंपली म्हणटकीर रोखडेच राखणे वणत बांदतले अशें प्रियोळ भाजप गट अध्यक्ष सतीश मडकयकारान सांगलें। खंयच्याय परिस्थितीन ते अंदू जावपाक जाय आशिल्लें पावसा पयलीं, पूण मदीं कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्या कारणान ते फायल ती मूव जावपाक शकली ना। पूण ह्या संदर्भान आमी पयर मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्या आनी मुख्यमंत्र्यान सांगलां आमकां जशें 16 तारखेक हें जालें, कोड ऑफ कंडक्ट सोंपलो की पावसा पयलीं आपूण ते क्लियर करून दिता आनी ते निश्चित जातले आनी ते जावपाकूच जाय, नाजाल्यार ती घरां वतली। भोमासान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू। आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव।